आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काबूत कर. येशूच्या बोध ते स्पष्ट झाले. आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काबूत कर. येशूच्या बोध ते स्पष्ट झाले. आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काबूत कर. येशूच्या बोध ते स्पष्ट झाले. आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काबूत कर. येशूच्या बोध ते स्पष्ट झाले. Want to bear a cross. भक्तीन जेसूचे कोश्ट आयज नियाळटना कोश्टांतल्यान सोयट मेळ्ळो घेवन जाता म्हूण मानून घेवन आनी जेसूच्या कोश्टान मान दिवन आमचे कुडीस मोगान उबारून आनी दुसऱ्याचे कोश्ट लोक करून वावरुया. आयच्या सेवा तोरणेक रिती 3 भाग आसात. पयलो भाग शब्दाचो सेवादळ, दुसरो भाग पवित्र कुर्साची बसवण आनी तिसरो भाग क्रिस्त प्रसाद. कित्याक कधीच सांगूंक नासलेली घडणी ते पळयतले आनी कधीच आयकूंक नासलेली वस्त ते देखतले. आमी आयकलां ते कोण सोत मानीत आनी सर्वेस्परान शब्दार तसो म्हाका मनांतलो भायर घालो. पयल्या कुडक्या भाशेन म्हाका कोळशाक उडयलो. सबाब बाबा तुज्या हातान घालता जागो वळखतालो. कित्याक सबार पावटी जेजू थंय आपल्या शिसां बरोबर वचो. जुदास एक पलतण आनी मुखेल यादनिकांनी आनी फारिसेवांनी धाडलेल्या चौकीदारांक घेवन आयलो. दिवट्यो, उजवाड्यो आनी हातयारां घेवन ते थंय पावले. तेन्ना जेजू आपणाक कितें घडटलें आसलें तें सगळें जाणो जावन फुडें सरलो. ताणें तांकां म्हळें, तुमी कोणाक सोदतात? तांणी जबाब दिलो, नाझारेथच्या येशू. जेजून तांकां म्हळें, हांव तो. घातकी जुदास तांचे बरोबर उबो आसलो. जेन्ना ताणें हांव तो म्हणलें तेन्ना ते फाटीं सरले आनी जमनीर शेवटले. नव्यान ताणें तांचे कडेन विचारलें, तुमी कोणाक सोदतात? आनी तांणी म्हळें, नाझारेथच्या येशू. जेजून परतिपार केलो, तो हांव म्हूण हांवें तुमकां सांगलें. म्हणटोच तुमी म्हाका सोदतात जाल्यार हांकां वचूं दी. अशें ताणें म्हणलेलें तें उतर घडोवन येवंक जाय आसलें. तुवें म्हाका दिल्याय तांचे भितरल्या एकल्याक लेगून हांवें इबाड जावंक दिवंक आनासागेर व्हेलो. कित्याक तो कायफासाचो, त्या वर्साच्या परम यादनिकाचो सासरो आसलो. पोरजे खातीर एकलो मनीस मेल्यार अदीक फायद्याचें म्हूण जुदेवांक बूद दिल्ली तो होच कायफास. शिमोन पेद्रू आनी दुसरो एकलो शीस जेजू फाटल्यान गेले. हो शीस परम यादनिकाचे वळखीचो आसलो देखून जेजू बरोबर तो परम यादनिकाच्या आंगणांत भितर सरलो. पूण पेद्रू दारा भायर रावलो. कांय विचार घालून ताच्या शिसां आनी शिकवणे विशीं ताची चवकशी करूंक लागलो. जेजून ताका जबाब दिलो, सोदतेन हांव सुबे माजार उलयलां. सदांच हांवें देवस्थानांत आनी देव मंदिरांत सगळो जुदेव लोक एकठांय जातात थंय शिकवण दिल्या. गुप्ती हांव कितेंच उलोवंक ना. म्हजे लागीं कितें विचारताय? म्हाका आयकलां तांचे लागीं हांवें कितें म्हणलां तें विचार. बागेंत पळोवंक ना रे? हो चाकूर पेद्रून कान कातरलेलो ताचो सोयरो आसलो. पेद्रून आनीक एक पावट ना म्हणलें आनी तेन्नाच कोंब्यान साद घालो. सकाळ जातूच तांणी कायफासागेर थावन जेजूक निधीशाळेंत व्हेलो. आपूण भाटो जावंक पूण आपणाक पास्काचें जेवण करूंक मेळचे खातीर ते नितीशाळेंत भितर गेले नात. देखून पिलातान आपुणूच तांचेशी भायर येवन म्हळें, ह्या मनशाचो तुमी कसलो गुन्यांव करतात? तांणी ताका जबाब दिलो,
हो मनीस नुसतो न्हय आसलो जाल्यार आमी ताका तुजेशी हाडचे नासल्या. ह्या दिकांनी पिलाताक म्हळें, सुदैवाचो राजा अशें बरोवं नाका, पूण हो मनीस आपूण सुदैवाचो राजा म्हणटालो अशें बरय. पिलातान जबाब दिलो, हांवें बरयलें तें बरयलें. जेजू कुर्सार खेळायतोच शिपायांनी ताची आंगवस्त्रां घेतली आनी तांचे 4 वांटे केले. 2 शिपायाक 1 वांटो. तशेंच ताचे आंगळे घेतले. आंगळ्याक शिवण नासली. ते वयर सावन सकयल एक सारखे विणलोले. ह्या पासत तांणी एकामेकाक म्हळें, आमी ते पिच्चे न्हय, पूण सर्ती घालून ते कोणा पडटा ते पळोवया. हे परी पवित्र पुस्तकांतली ही उतरां घडोवन आयली. ताणें म्हजी आंगवस्त्रां आपणा मदें वांटलीं आनी म्हज्या आंगळ्याचेर सर्ती घाल्यो. अशें शिपायांनी केलें. G.K. Chesterton फांतीवंत बरोवपी ह्या प्रश्नाक लेटर टू द एडिटर बरोवन जबाब दिता. ट्रुली योर्स इतलीच उतरां बरयता. ट्रुली योर्स म्हणजे G.K. Chesterton सांगूंक सोदता, जशें ताणें आदीं बरयलें, all of us are in the same boat, but we are also seasick. आनी कोणें आपयलो त्या जनरलांत हांवें बरयलें, इंटरनॅशनल जनरल तो. थंय हांवें सांग अशें म्हजें मत मांडलें. आमी सगळीं जाणां आयज आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स म्हणजे रोबोटिक्स आनी दुसरे तरेचे विज्ञानी मशीन they can outsmart us. जायत्यो वस्तू आमच्याकून अदीक बऱ्यो ते करतले आनी अशें they can outsmart us. पूण एक वस्त आसा, क्रिस्ती लोकांच्यो बऱ्यो गोन्यो पडून तुजो गोंयान मोगोल करूं आनी अशें सगल्या आडकोणीचेर जैत व्हरून तुजेशी येवंक तांकां करपा दी. हे परी तुज्या एकल्याच खऱ्या देवाच्या
चडाळ सकयल तुजी कशी सकाळ जाता तशी संवसार आसा आमचो दिसपत्र करी आनी आमी आमची इश्वराक पुजता तशी आमची मागता पळोवस आनी आमकां कारण